सर्टिफिकेशन किंवा तें कंपल्सरी आसचें ना तरी ताजो वेव मांडटलो फुडें व्हरपाचो आशिल्लो, पण तशें जावचें ना. ते प्रपोजल जो आसा हो गव्हर्मेंट फुडें व्हरपाना, तो ड्रॉप केलो वयता. जीएमसीचे जर हांवें ऑलरेडी डिनाक इन्स्ट्रक्शन दिलां की जी बायोमेडिकल वेस्ट मॅनेजमेंट एजन्सीज आसा, तांकां वेवस्थीत रित्या बायोमेडिकल वेस्ट आसतले किंवा इतर वेस्ट आसतले, हाजें वेवस्थीत रित्या मॅनेजमेंट करपाक जाय. हाजें हांवें डिनाकूय कळयलां आनी सेक्रेटरी हेल्थाकूय सांगलां, concerned they can take care of that. आता जो तिसरो विशय म्हाज्या कडलो आसा, तो सध्या नेबरींग आसा आमचे स्टेट्स पळय, कर्नाटकाचो किंवा तेंच्यांनी आपलें लॉकडावन एक्सटेंड केला, सो तेजेर तुमचें कितें? आमी 7 तारीख पर्यंत आहा मरे, 7 तारखे उपरांत विचार करुया. रायट, thank you. So Umed भाईन फोन केल्ले.